बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुमिया चतुर्वेसाची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे हासो प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो तिसरो दीस. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जिविताच्या वादोलांक मारये भाशेन काळजीदारपणीन फुडें करुया. मारयेच्या जिवितांत नदर मारल्यार तिणें निराशी जायनासतना, देवाक शीन करिनासतना आपल्या जिवितांत येतल्या वादोल्यांक काळजीदारपणीन फुडें केलो. आमच्या जिवितांत जायती वादोलां उप्रासतात, जशे कोश्ट, त्रास, आडकोली, पिडा, आनी ही वादोलां जावन आसात आमच्या जिविताचो एक मुखेल भाग. त्या वेळार आमी निराशी जायना जावंक, पूण मारये भाशेन काळजीदारपणीन फुडें करूंक आयचो विशय आमकां उलो मारता. तशेंच आयज पवित्र सभा लातेरान महादेव मंदिराचे समर्पणाची परब समारंभता. आयची तिनूय वाचपां देवाचे मंदिराची खबर करता, जंय आमी देवाक भेट्टा आनी देवाचे हाजीरपण अनुभवता. जरूय मनीस देवाक ह्या मंदिरांत भेट्टा, तोच देव जण एकल्याक काळजांत आनी आत्म्यांत बिराड कोत्ता. हाका लागून आमी जण एकल्यान ह्या देव मंदिराचे पवित्रपण सांबाळूंक आनी आमची कूड देवाचे जिवे मंदिर तें आमी निर्मळ नितळ सांबाळूंक आनी पवित्रताय जोडून गरज. तेच भाशेन आमचे पादविकार फादर डेरिक फेर्नांडीसाचे 23 वर्साचे यादनिकी यात्रे पासत आमी देवाक दिनवासता. ऑक्टोबराचे 28वेर ताचे यादनिकी माखणेचो उत्सव जालो आनी हो आपलो गौलीक वावर फुडें व्हरतना पवित्र आत्म्याची श्रुती अदीक सोपूर्णायेन ताका फावो जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी मिसाची बेडीन फावते बरी वांटणुकींचे खातीर आमचे पातकांचे दूख दर्या, जे वेळार आमी आमचे पवित्र सभेंत जेजू आमचो पवित्र सभेचे मस्तक आमी ताचे सांदे आनी जाती फावटी आमी भावार्थान भक्तीपणान रीत रोविसीन पवित्र सभेंत आमी वागूंक ना. जाती फावटी घोडी बेमरादीचें न्हेसोन आमी न्हेसल्यांत आनी उरफाटी गोवाय आमी दिल्या जेजूक. हो घोडी जेजू आयज आमकां आयचे दुसऱ्या वाचपान म्हणटा, आमची कूड, आमचे कुडीन पवित्र आत्मा बसती करता. वी आर टेम्पल्स ऑफ होली स्पिरीट. पूण जाती फावटी आमची तशें दुसऱ्यांचे कुडीक आमी फावो तो मान दिवंक ना.
जाती बडी आमी पवित्र सुबेच्या वडिलांचेर आमी आड उलयल्यांत, तांचे खोबरो केल्यात, तांचेर गोडी फॉल्स एलिगेशन्स आमी घातल्यात. ह्या आनी सभा चुकींक लागून देवा लागीं बोक्षणे मागुया. आनी देवाचे बोक्षणे दाखोवन सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्वभुगता देवाक आनी तुमकां बाब रिणू म्हजो ज्ञान सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें सारकीं पातकां केल्यांत. अमोसो अपराध, अमोसो अपराध, अमोसो बुगडो अपराध. ह्या पासो बागेन सुद्दांच आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब रिणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वभुगता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमचे पवित्र सुबेचे देण्या पासून बोकूळ आमचे गोरचे पवित्र सुबी जावन आसा फामिलीचे देण्या पासून आनी आमचे पिल्यांचे पवित्र सुबी पासून देवाक दिन पासून देवाची महिमा हे वेळार गावया. आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोडीच्या राया Sopovedă deva Baba Amintucă nomostar cutău Amintucă din asta Tujator voi baba pasor Amintucă Vacătău Voi mandeva cu sorghi Ani shanti tacha ishta samsari Sumya Jesu Krista Bapa cha ekliat sputa Sumya Deva Deva Chishili Tu samsara chepat katai Omchi kakut Pachausmia poslal Amche magre ai kumge Mui maneva kusorgin Ani shanti gaja isha samsarin Kita powitak mia sangatin Deva Bapace, noi me Jesu Christa, Eclas tum bovin, eclas tu ishma, eclas tum parmishma. Moi mandeva kusorgin, ani shanti gaja isha samsarin. मीस आमी भेटयता. पयले इंतेसांव डायना फेर्नांडीस जोत्मे पासत जेंदिता रोजी पिकार्ड आनी दुसरें आपोलनारियो नोरोना हाचे फॅमिली पासत ताच्या भलायकी पासत.
बो करून पड्डेसन आसता तेच्या भुरग्यां पासून आमी मागुया. आनी आपलो आयज वाडदीस मनयतात जेसन आमचो बाप आपलो वाडदीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं. लग्नाचो दीस मनयतात तांचेर देवान आशिर्वाद घालूं. आनी बो करून पिडीत आसा ताका पेकुणीन बोला की आमी मिसांत मागता. प्रार्थुया. देवा आमच्या सगळींचे बापा, ह्या तुज्या पवित्र मंदिराच्या समर्पणा दिसाचो वर्सान वर्स तुजे कृपेन आमी उगडास करूंक पावता. तुजे पुर्जेची मागणी दोळेन आयकून घे आनी ह्या मंदिरान तुका खरो मान दिताय तसो सेवा करूंक आनी तुजी सरवण सुबामपणान सोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुताच्या दुखेसाचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता राजभर चलयता सासणेच्या सासना. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवंट्याशी परतून हाडलो. देव मंदिराचो फुडो उदेंती वाटेन आसलो. तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उमऱ्या पोंदाक थावन उदकाचो व्हाळ भायर सोदतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हे उदक देव मंदिराचे उजवे कुशीक कोंदल्यान वेदीचे दोखीन वाटेन व्हांवताले. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तोरीच्या दारवोट्या भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसलोल्या भायल्या दारवोट्या लागीं म्हाका पावयलो. हातान माप घेवपाचें सूत धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजले. मागीर ताणें म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. उदक पांयाच्या खुंब्याक पावतालें. दुसरी 1000 हात ताणें मेजले आनी म्हाका नव्यान व्हाळांतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या दोंपराक पावतालें. आनीक 1000 हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. हे पावटी उदक पेंगटाक पावतालें. नव्यान ताणें 1000 हात मेजले. आतां नोद जाल्ली आनी ते नोदींतल्यान मोज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक व्हाळ चोडोवन खोल उदक जाल्लें. उतरूंक जायना तसली नोद. तेन्ना ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुवें हें देखलाय मू? मागीर ताणें म्हाका अदीक पयस व्हेलो आनी परतून नोदीचे देगेर पावयलो. परतून पावलो तेन्ना नोदीचे देगेर दोनूय वाटांनी हांवें खूब झाडां देखलीं. ताणें म्हणलें, हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवून आर्बा आनी दोर्या पर्यान पावता आनी दोर्यान पावतोच दोर्याचें उदक गोड कोत्ता आनी जूंय जूंय ही नोद पावता थंय जिवी रोचना जिवी उरतोली आनी जायती मासली आसतोली. कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा आनी ही नोद व्हांवता थंयसर सुबाम जिवीत उपजोता. नोदीच्या दोनूय वाटांनी देगेर सगल्या जिन्साचीं फळां दितात तसलीं झाडां जातोलीं. ताची पानां कदींच बावची नात आनी तांचीं फळां कमी जावची नात. म्हयन्याच्या म्हयन्याक तांकां नवीं फळां जातोलीं, कित्याक दोन मंदिरांतसून व्हांवतोल्या उदकांत तीं शिंपल्यांत.
तांची फळां खावपाक बरी आसतली आनी ताची पानां वखदाक उपकारतली. देवाचे उतर हे. आमचो जबाब जातलो, दोलबाराचो सर्वेस्पूर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. परतून म्हणया, दोलबाराचो सर्वेस्पूर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो, तो आमकां बोल. कोश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. भूंय कांपल्यार कांपूं, दोंगर खोल दर्यांत उमटोन पडूं आनी हालची नाव. आमचो जबाब, दोलबारांचो सर्वेस्पूर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देवाच्या शाराक खुशालकाय हाडटली. व्हांवतात उदकां एके नदीची. भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो. देवान जोर तिकान केला शारा मदें, तर तें शार हालोत कशें. आमचो जबाब, दोलबाराचो सर्वेस्पूर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. दोलबारांचो सर्वेस्पूर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. येयात, पळयात सर्वेस्पराची कर्तुत्वां. ताणें पृथ्वीचेर केल्ली अजापां. जबाब, दोलबारांचो सर्वेस्पूर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. बावा भयणीनो, तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत. देवान म्हाका दिलोलें देणें वापरून एका बऱ्या घर बांदप्या भाशेन हांवें बुन्याद घाली आनी आतां ते बुन्यादीर दुसरो बांदता. पूण आपूण कशें बांदता ताचेर जण एकल्यान आपलें लक्ष घालचें. ही घाल्या ती बुन्याद म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. ताचे भायर आनीक बुन्याद कोणाच्यान घालूंक जायना. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सोबें वस्ती कोत्ता म्हूण तुमकां खबर ना. जर कोणूय देवाच्या मंदिराचें निसांटण करीत तर देव ताचो नाश कोत्तलो. कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तुमीच हें मंदीर. देवाचें उतर हें. उद्गार सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. निर्मळ कालीज देवा रोचून घाल मोच्या ओड्ड्यान आनी तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोश दी. Alleluia, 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 alleluia.
सर्वेस्वर तुमचे सोवे हासो जो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलोली. जेजू जेरुसलाक गेलो. देव मंदिरांत बोल शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलेले ते ताका सांपडले. ताणें दोरेची एक सोयती केली आनी ती घेवन ताका सगल्यांक शेळ्यां बोयल्यां सयत देव मंदिरांत ते धांवडायले. सावकाराचे दोडू ओतले आनी तांचे मांड उमतिले. पारवे विकतल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगळें हांगासरलें काडात आनी म्हज्या बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयल्लें आसा म्हूण ताच्या शिस्तांक तेन्ना उगडास आयलो. जुदेवांनी ताका म्हणलें, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली कुणां तुजें आमकां दाखोवंक जाता? जेजून ताका परतिपाक गेलो, हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी तें हांव नव्यान बांदून दितां. जुदेवांनी ताका म्हणलें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय? पूण तो आपल्या कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेलेल्यार तो जिवन जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलोलें म्हूण ताच्या शिस्तांक उगडास जालो आनी जेजू उलयलेल्या उतरांचो आनी पवित्र पुस्तकाचेर ताणें विस्वास दवरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे Who is the Bishop of Goa? Eliseo? Who is the Bishop of Goa? How many bishops are there? David? How many bishops we have? One, two, three, four, five. One. Only one bishop? What's his name? Simeon. So she knows only one bishop. What about here? Moses? Only one bishop we have? How many? 5? Oh. Who are they? This is a general, this one, new revelation. 5 bishops. I have to go now and search who are the other 3, because I know only 2 bishops. We'll ask Rumal because he works in bishop's house. He'll know which are the other 3 bishops. Moses. How many men? Abraham. Huh? 2 bishops. Who are they? Simeon and Philip, Cardinal Philip Neri. And which is the church of the bishop? Now this is my church. The bishop also has a church. Which is that? Anyone knows? Bishop's church, we say Bishop's church. Which one? Bispachi Irgoz. Which is that? Now this is, okay, this is my church, Bilan Church. So Bishop also has a church. Which is that? David? Huh? Where he stays? On the streets? No one knows, Ramiro? Church of the Bishop. I think it is Altin. Bishop's Palace.
That is the palace, bishop's house. That is not church. Okay, it is not Altin. It is wrong. Altin just he stays there. So no one knows. Catechism children? Bispachi Igos. Anyone among the audience? Bispachi Igos Sunchi? Say Cathedral. Kuyasa? Old Goa. So, Say Cathedral is the mother of all the churches in Goa. Remember this. Say Cathedral is the mother of all the churches. Don't ask me who is the father. Okay, no father, only mother. Now, who is the Bishop of Rome? Who is the Bishop of Rome? Teres, who is the Bishop of Rome? Pope Leo is the Bishop of Rome. And which is his church? Pope also has a church. Huh? No. The church of Bishop is, today we celebrate a feast. The Lateran Basilica, okay? St. Peter's Basilica is not his church, huh? Remember that. So in Rome, when you go to Rome, there are 4 churches, 4 basilicas. Lateran Basilica, Peter's Basilica, Paul Basilica, and Mary Major, St. Mary Major, where Pope Francis is buried. 4 major basilicas are there. Huh? बरें आयची आयज आमी परब समृद्धांव लातेरेंच्या पवित्र सुबेची महामंदिराची बाजिलिका. Now it is said that okay, go back. So this is the Basilica of Saint John Lateran. Now why it is called Saint John Lateran? Because it is dedicated to John the Baptist and John the Evangelist. Why? Because they were very close to Jesus. One was his cousin, another was his beloved disciple. That's why it is dedicated to Saint John. It is called Saint John Lateran Basilica. Now, it is the first church built in the world. It is the first church built in the world. Before this, people, the first Christians, used to meet in the houses to celebrate Eucharist. They didn't have church. So when Constantinople emperor became the king, when he declared Christianity as the dicastery for state religion, he built this church. It was a palace. It was turned into a cathedral. So, and all the popes started to live in this church, in this basilica. Okay? That's why this church is the mother of all the churches in the world. Just as we have, say, Cathedral, the mother of our church in Goa, Saint Lateran Basilica, John Lateran Basilica is the mother of all the churches in the world. This is the first church built by Constantinople. And here started our official religion of Christianity. Okay? That's why today we celebrate, because today is the day of dedication. Amchi Church, we don't know, we don't have the date, but the year is there of dedication. Year is there. That's why we celebrated 365 years. Okay? So, year is there, but we don't have the date. So, today was the day when this church was dedicated. Huh? Okay, in Rome. So, the Bishop of Rome is Pope Leo. Okay? Yeah.
So he is the Bishop of Rome. Yeah. Now, what happens in today's gospel? आयच्या वाचपान कितें आयकलां? Jesus is very, very angry. And what he does? He chases all the vendors. सगळे जे वेपार विकताले तांकां धांवडायता. See, he chases all of them. Okay? Now, why? Because that place should have been a place of God for prayer, but it was business place. There was a lot of business corruption going on. So Jesus got very angry and he sent these people away. So Jesus reminds us to respect the places where we gather to worship God, so that we worship him with pure hearts and minds. So church is the place where we worship God, when we encounter God. That's why we try to maintain the sanctity of the church. That's why we paint. Now the painting is going on, okay? Because we want to keep the church as pure. That's why when we dress immodestly in the church, it disturbs the sanctity of the church. Second reading today we heard, we are God's temple. Ami povit atmachi mondira. So if you dress immodestly in the church, you are abusing your own body. Okay? You are disrespecting the Holy Spirit that is within you. So we should be careful what we dress in the church. It disturbs the sanctity of the church, and also it disturbs others. And we see, how do we behave when we are in the church? Is there anything that could make Jesus angry today? Ask. If we dress anything immodestly, will Jesus not get angry? If we talk anything in the church, he'll get angry, surely. Because he'll say, this house is a house of prayer. That's why earlier we used to cut the cake and sing birthday song, but we are doing outside because there is dignity, there is sanctity in the church. Church, the sanctity of the church should be maintained. Okay? Yeah. So, church buildings are sacred spaces for prayer, sacraments and fellowship. We must respect every place of worship. Okay? Yeah. So, in Goa also we have beautiful churches. Our neighboring churches there, Saligaon. This is Basilica. Okay, Old Goa. So every church has its own beauty. Own beauty. So we should respect. We may feel all proud how big and grand our own church is. So grandeur and beauty are important ways to honor God. But we must remember that we are the church. Okay? St. Paul tells us today. Ami Sogli, we are God's. We are the church, and God's temple, and God's Spirit dwells in us. Second reading. So, the church is not a building. You must have heard in Manipur, recently a church was built, no? Some Goan families, they helped to build one church. Why? Because their churches were destroyed. Their churches were burnt. That doesn't mean that Christianity was over there. People used to live in the tents, they used to pray. And that's how the faith was sustained. Tani Bavar Sambarlo. So God came to their rescue, and somebody built them a church. So don't think that church means only a structure. No. आमी जे भाशेन मानिपुरांत लोकांनी मागणी करून भावार्थ सांबाळलो ते भाशेन आमी जावन आसा पवित्र सभा. We are the church. The building is just a structure. All of us, we are each one stone of the church. One stone of the church. Okay. So,
Just go back. The church is made up of believers in Jesus Christ. This community of described as people of God, the body of church, Christ, as Jesus as the head. Okay? So, church, next. You and I are part of that body. We are called to work together in unity and love. Remember this. Okay. So what Pope says, Leo, we must be a church that walks together, that seeks peace, charity, and draws near to those who suffer. Okay. So this is the small teaching for us on today's dedication of St. John's Lateran Basilica. उभी राहूया. देवाच्या चित्रा वरवीं देवान आमचो भावात गोठ केलो, भावात जागविलो. आमचो भावाचो चरून सगळी सत मानता म्हणुया. सत मानता देवाक, सर्वभूतार बापा, सर्गार मितमीच्या रसनाक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्याक गोरबी गोड समलो आंकवा मरिता समलो पंच काल खोस सोसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदीन देलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जाला स्वर्गात सोडलो सर्व पवित्र त्या बाबाच्या जगाक बसला तूं तांची जिव्या आनी मेल्यांची मुसबी करूंक येतलो सतमांता पवित्र आत्म्या कात्रे पवित्र सभे बोगसे तियात्कार पातकांचे बोगसोडे कुडीचे जिवणपण सासनचे जिवीत आमेन. आमचे गरजो आमची मागणी ह्या वेळार देवाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत येतल्या वादळांक काळजीदारपणी फुडो करूंक आनी आपले सेवे वरवीं ते देव मंदिराचे जिवे फातर कशे जिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले खाल आसलेले पोरचेक जिविताच्या कश्टांनी आदार आनी सहकार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी सगळ्यांनी आमच्या जिवितांत येतल्या कश्टा वादळा मदें जेजूचे आसणे आनी सांगात आसा म्हूण वळखून घेवंक काळजीदारपणी फुडो करूंक आमकां जण एकल्यांक बापा आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी जण एकल्यान पवित्रतायेन वाडूंक सेवेचें मन आपणावंक देव कृपेची जोर आमी वेता थंयसर पावोंक आनी देव मंदिराचे जिवे फातर कशे जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. खेरीत भाशेन आमच्या पादवीकार फादर डॅरिक फेर्नांडिसा पासत मागुया. गेल्या म्हयन्यांत तांच्या यादनिकी मुन्यारीपणाक 23 वर्सां सोंपली. ताका हो मोलादीक आनी कुरपे बरीत वावर फुडें व्हरूंक बरी भलायकी बळ आनी कश्टां आडखळ्यांक फुडो करूंक काळजीदारपण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका.
आयचे नोवेन भेटयतल्या रोसी पिकार्डो आनी अपोलिनारियो नोरोनाचेर आनी तांच्या फामिलीचेर सायबीण मायेचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच नोवेनाची मांडावळ करतल्या फॅमिली सेल, मिडिया, सेंट जॉन ऑफ क्रॉस मार्रावन आनी सेंट पॉलिकाप समुदाय मार्राटू ह्या भावा भयणी पासत मागतना तांणी मारयेचे दीक घेवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. बोदळ बापाची मागणी मी बल्ल्यान ताचेर आस्वाद घाल. तुका तावी आमचे कडचो आमचे मन तुजे सणवाईन बरेपणान बरें तेमकां फावो कोर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या पुरवी. शिवामध्ये आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसले इंसा म्हूण मागान. सर्वेस्परा तुवें तुजें उतर गोर तुजे पवित्रतायेचे मोहिमेन भरले त्या दिसाचो आमी उगडास करता आनी आमकां तुका सदां मानवता तसली बोली बोर म्हूण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पूर तुमचे सवे हासू आमची काहर उबारूया. सर्वेस्पुराक आमचे देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासूचे देवा सब कडेन सब टायम तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. तुज्या मनाक ह्या दिसतें गोर बांदूंक तुवें आमकां उदारपणान फावो केलाय. हांगा तूं तुजें शीं चलून वेतल्या तुज्या वाटसऱ्या कुटुंबाक ताबो नासतना तुजे कृपेचो आदार दिताय आनी तुजे आनी आमचे मदें एकवट आसा म्हूण तुवें ओगोडीत जाणवायन आनी मोगान येवजिलाय. ताची तूं ह्या घरांत विचित्र संस्कारणी कुणाक दिताय आनी तो खरीपणी घडोवन हाडटाय. कित्याक हांगा तूं जिव्या फातरांचे तुजें मंदीर बांदीत आसाय आनी शेकान शेक पृथ्वीचेर जेजूची गुडात कूड आमची पवित्र सभा विचित्र तरेन तूं वाडयत आसाय. हे पोरी सगळींच्या जेरुसलेमांत ती शेवटी सोपून जावन आमकां तुजी शांतीचें दर्शन भोगूंक मेळटलें. देखून आतां सगळ्या देवतान भक्तां संगती तुजे मोहिमेचे मंदिरांत तुज्या तळपणाची आमी स्तुती करता. Tuja
उसळमी तुका जायचोय सर्वेस्पराची नवी येता ताका सोय उसळमी तुका जायचोय बापा खरोसून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कूस मरोन सोसूंक बेचारी ताणें उंडो घेतलो गतीन वासून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवंताचो ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खालस नवे आनी सासणी करडाचें रगत पातकांचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमच्या पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बापार्थाचो गुटपूर गोठुया तुझ्या कुसारी पुरून शिवून पुरवली तुवें आमकां सोडली सौम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उल्हास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर भिजतालो ते पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भाग्यवन बापा आनी फिलिप नेर आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या यानिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवन फळांचो बरोवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा बरींची काकूत कर तांकां तुवें सागोती मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें पळसोळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता आमकां मागीर देवाची माये सांगाती तुज्या उती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्रांच्या सुखांत आमकां वांटवती तांच्या सांगारा तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर बंधन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासना आमी जावन आसा जिवे फातर आमचे पोवी सुबेचे जेजू आमचे मस्तक आमी सगळे सांदे तर आमी आमचे भितर जेजूचो आत्मो वस्ती करता तर आमचे कुडीक तशेंच दुसऱ्यांचे कुडीक फावो तो मान रेस्पेद दिवंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां धाडलें पडूं दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवाड सर्वेस्परा वाड्यांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सोबस्की आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडारा जेजू क्रिस्ताचे जिणेक आमी बोर भाशेन उतरेकता तर आमकां तुजी उदक आकृती सर्व पातकांनी सिटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळताचे दीस घाल
आनी तुजे कशेंय प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जियेता राजपूत उलयता सासूच्या सासनाक सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात. Devoce shele, sosarace, păcatule, amci păcutco. Devoce shele, sosarace, păcatule, amci păcutco. Devoce shele, sosarace, ओजन आसा जेबो जेजू जो आमचे पबी सभेचो मस्तक आमी सगळे सांदे आनी आमी सगळीं ताची कूड ताच्या जेवणांत तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सहभागी सुमिया तुवें म्हजे भितरीनशें म्हाका पावना पूण तुजे एकाच तरान म्हाका बोलाकी म्हणजे Sonia Jesu, Onchoka Santrabuke. Sonia Jesu, Onchoka Santrabuke. Bapa kusunde bunayo, Onche sabune solo. Santuccio sonzale, oggi mode biracoce, Papa consume bunaloi, oggi sangue solo, Santuccio sonzale, oggi mode biracoce, Sogni a Gesù. Onchoka Santrabuke. Sonia Jesu, Onchoka Santrabuke. Mucha soy banco tozaloi, Saprano quando si poloi, Omci patganganu duitai. Shanti tuji amavata, mucha soy blanca tozalo, sabrano pande se poloi, amchi patganganu loitai. Shanti tuji amavata, Sonia Jesu, Onchoka Santrabuke. Sonia Jesu, Onchoka
Jezusie, powitatmiana kabotaj, Baba zabijana kabotaj, Baboj tužijami sobi, Iranajna tu Jezusie, Sumia Jezu, Amčaka sant ravuke, Sumia Jezu, Amčaka sant ravuke, Hermonam četu čekako, Puske kodito česota, Amkasto kasomorpita, Civitam cetu kabuka, Yanmonam cetu cekaka, Puske kodito česota, Amkasto kasomorpita, Civitam cetu kabuka. मोगला जेजू, तुज्या जेवणांत वांटो घेवन आमी दादोशी जाल्या. ह्या तुज्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासता. दर मिसाचे बेटेंत जेजू, तूं आमकां तुजें बोल, गोठाय आनी कृपा दिताय. हेंच देणे वरवीं आमच्या जिवितान येतोल्या वादोळ्यांक फुडो करूंक आमकां काळजीदारपण दी. तशेंच आमी आमची कूड, ओत्मो आनी कालीज नितोल निर्मोल सांबाळूंक आमकां तुजी कृपा फाव कर. अशें आमी तुजे जिवे सांदा जावंक पावूं. आमेन. उभी राहूया. प्रार्थुया. सगळ्यांचे बापा, ह्या परबे दिसा पवित्र रितीन आमी तुजी भक्ती केल्या, तिचो आमच्या आत्म्याक फायदो मेळ्ळा म्हूण आमी वळखता. ह्या तुज्या घरांत तुवें आमकां दिल्लो संतोश आनी आशिर्वाद घेवन आमी आतां आमच्या जोणेकल्याच्या घरां येता. तुज्या आशिर्वादाचो फळ आनी काळजाचो संतोश सदां सांबाळूंक आमकां फावो कर. तुझ्या पुता जेजूचे नांवान. अशें बसूया. केरीत भाशेन आमी दिनवासता फादर पास्कवाल कुलासवाका आयज ह्या बलिदानांत ताणें वांटो घेतलो. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक म्हूण आमी मागता. तशेंच हांव दिनवासता आयची मिसाची मांडावळ करतल्या मारा 1 and 2 तशेंच फॅमिली सेल आनी मिडिया काल ताणें इगो साफ केल्या हे पासून
आनी बरी भाशेन मांडवकल्या देखून तुमकां शाबासकी. आतां बायल्यान कॅन्टीन आसा सेंट कॅथरीन समुदाय तशेंच बोलबाडो ईस्ट सेंट मार्क समुदाय ताका आदर करचो म्हूण हांव रावतां. कांय इगोजेंतल्यो कोडोन्यो गेल्या आयतारा कलेक्शन जालां 23,225 रुपया. फुडल्या सोनवाराक मिसाचें मांडव करपाक वेस्प्र पॅरीश असेंब्ली तशेंच पॅरीश कावन्सील मेंबर्स इगो साफ करपाक आनीक वेस्प्र अशें मांडावळ करपाक ऑल चॅपल मेंबर्स कमिटी फाब्रिकान कॉन्फ्रारिया 6 वरांचेर वेस्प जातली. 17 दिवची फेस्ताक एकूच मीस आसतलें 8 वरांचेर. दुसरें मीस 11 वरांचेर तें इंग्लीश भाशेन पूण फेस्ताची मीस एकूच 8 वरांचेर उगडासचो. सांजे तियात्र आसा फेस्ताच्या नांवान. तो परत आयलो कॉमेडियन डॉमिनीक आचो आनी टिकेटीचें मोल 200 रुपया. आमचे पॅरीश कावन्सील मेंबर्स तुमच्या घरांनी येतले. तुमी ताका आदार करचो म्हूण हांव रावतां. आतां पॅरीश कावन्सील मिटींग आसा मीस जाल्या उपरांत. इकरावेर 7,000 कॉपेलां नवें नासचें नांव 14 दिवची. 12वेर आमचो भाव मेलकम हाचो 3ऱ्या वर्साचो उगडास 7 वरांचेर मीस. 12वेर आनी 16वेर इगोज ऑफीस बंद आसतलें. तशेंच 17वेर आमी जाणा सदांचे भाशेन आल्माचें फेस्त आमचें तर सिमितेरीन मीस जातली. आमी गेल्ल्या वर्साक केलां. तुमी तुमचे फंड आनीक फावटी नेटोवचे. हांव म्हणटलो आसलो हें तुमकांच भाग संवसारांत आनी कोणूच 2 फावटी आल्माची फेस्त करिना पूण तुमी करतात पिलेनकारां. देखून तुमच्या आल्माक तुमचेर सुबाम आशिर्वाद घालतली. तर तांचो फंड आनीक पाट नेटुयात. आनी जें आतां हांव उडोर पासय मारलोली बावल्यांत फुलां जी तुमची मेलोळी म्हणटात मातशें येयात आनी फुलां काड्यात बावलांत ती. नाजाल्यार तांकां राग येतलो. मातशें काडात फाल्यां आनीक 17 तारखेर नवीं फुलां घाल्यात. मीस 7 वरांची जातले. 25 तारखेर सेंट कॅथरीन समुदाय बोलबाडो वेस्ट समुदाय तांचे पात्रोनाचे फेस्त 6 वरांचेर. तशेंच 23 तारखेर आमी क्रिस्त रायचे परब संभ्रमता उगडास करता. 16वेर आनी 23 तारखेर 2 आयतारां कॉपेलां मीस आसची नात. आनीक हे मीस जातलें 23 तारखेर पावणी 7 भायर आमी वर्सां वर्स करता. आनी उपरांत 8:30 ते 9 दोतोरच्या भुरग्यांक एडोरेशन. 9 ते आमकां सगल्यांक सोमेस्तांक आमी मांडावळ वॉट्सॅपार घालतले. 23 तारखेर सांजे आमी एक यात्रा करतले पिलग्रिमेज केरळाक. तुमी जाणात युकरिस्टीक मिरेकल थंयसर जाल्या. जंय विल्ला कांदूर म्हणटा थंयसर जेजूचें रुपणें एका ओस्तीचेर आसा. ही मिलाक जाल्ली 14 वर्सां पयलीं पूण वातिकानान जायती शिकोवप केल्या उपरांत सांगलां की मिलाग खोरी मिलाग इट्स नॉट अ फेक खोरी मिलाग. तर हें पळोवंक आमी वेतले. तशेंच सिस्टर आल्फोन्साचो फंड तशेंच सेंट ब्लेसड कुरियाकोस सेंट कुरियाकोस चावराताचो आनी सेंट इफ्रेशा तशेंच बॅक वॉटर्स आनी दुसरी आमी वस्तू पळयतल्यो. 23 ते 29 सर आयताराक आमी वेतले आनी सोनवाराचे दोनपारचे आमी येतले परते 29. तर हाचो कोर्स 7,500 फकत ट्रॅव्हलिंग बोथ सायड्स. कित्याक सुमार ट्रॅव्हलिंग आनी मागीर टोल फीज सगळें जाता 2,75,000 बासीचो. तर 36 सिटीज आसा. तर तुमी कोणाक येवंक जाय ते येवचे नाजाल्यार आमी भायर पोस्टर्स घालतले वॉट्सॅपार. तर दुसरी फिरगुजेंतली येवंक जातात पूण पयलें प्रेफरन्स आमचे फिरगुजेंच्या लोकांक 7,500
सिल्वानाची भास भितर वॉशरूम आसा तर तुमी कोणाक येवंक जाय जाल्यार नांवां दिवची बेगीनूच ना जाल्यार एक समन आमी रावतले हांव आनी फुडल्या समनाक आमी भायर एडवर्टिजमेंट करतले हांव कित्याक भायलो लोक येना जाल्यार आमकां भास हाली वोद व्हरची पडटली तर तुमी बेगीनूच नांवां दिवची म्हूण मागता उबी रावया कॉफ्रार बाब भयणाक हांव दिनवासता बरे भाशेन आयज मांडावळ सांबाळी देखून देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं
विनंती करू आमचे पासून भाग्यवान देवाचे माये सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां तुज्या आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवान तेती आमकां इमारीची विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासण सुंदर भोवंक आमकां सरकार पावय क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं देव सारा सदांकाळ आमच्या तयार आसूं. हांव तुमकां दिन वासूंक विसरलो म्हजे पासून मागलें दुखून तुमकां देव बरें करूं देवा तुमचे आशिर्वाद घालूं. कॉलोनी